एसटी आरक्षणाक राजकीय आरक्षण दिवपाक मुद्दाम कळाव. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश हाचो भाजपाचेर आरोप. आमचें सरकार आयल्यार रोखडेंच आरक्षण, काँग्रेसीचें आश्वासन. विरेश बोरकार गटाच्या मागण्यांनी विश्वेश नायक आनी अजय खोलकर आड केली पुलीस कागाळ. शॉकॉज नोटीस दिनासतना केलें निलंबन चुकीचें. पदावेल्यान काडून उडयल्या उपरांत अमित पाडकरान बुधवारा काँग्रेस हावजांक लायली हजेरी. आमचे मदीं कसलोच ना मतभेद, काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरेचो दावो. विधानसभा वेंचणुके खातीर वापर जावपी ईव्हीएम मशिनाची पयल्या पावंड्यावेली तपासणी 3 ऑगस्टा सावन जिल्लोधिकारी अंकित यादवान घेतली बसका. वादळी वाऱ्या सयत कोसळिल्ल्या पावसांत वास्को स्कुटरीचें झाड पडून एकल्याक मरण. सोंपला तो वास्को सड्यावेलो फ्रांसीस नुनीस. आनी कायद्याचें शिक्षण घेवपी विद्यार्थ्यांक थाकाय. 5 विशयांत बॅकलॉग आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांकूय LLBच्या तिसऱ्या वर्गांत घेवपाक मेळटलो प्रवेश. परिपत्रक जारी. सुरत पावसान 85 वर्साचो विक्रम मोडलो. 36 तासांत 18 इंच पावसाची नोंद. जबलपुरांत 5 मजली इमारत कोसळ्ळी. दिल्ली जयपूर हायवे खचलो. पाकिस्तानातले मालवाहू विमान कराची लागसारच्या 5 क्रू मेंबरांक घेवन गायब. नेव्हिगेशन सिस्टम मोडल्या. अरबी समुद्रात सोद सुरू. बलुचिस्तान बंदूकवाल्यांनी केल्या हल्ल्यांत 9 पुलिसांक मरण, जायते जाण बेपत्ता. क्वेटांत बांदकाम चालू आशिल्ल्या धरणाचेर आशिल्ले तैनात. इराण वांगडा शस्त्रसंधी सोंपली, आतां आनीक पर्याय ना. युएसान इराणाचेर 80 सुवातीचेर केलो हल्लो.